नोयनांक येवंक आनी विसांत वाडो दिवंक आमकां सगल्यांक खुशालकाय भोगता. आनी हे खुशालकायेन आमी आयज संदेश एक घेवया. आमच्या मुखार विशय दवरला मोगाचें आपोवणें, कुटुंबाचें धारजणें. जेन्ना आमचें कुटुंब आमी मोगान भरलेलें करता तेन्ना सगळी गिरेस्तकाय आमच्या कुटुंबांत व्हांवता, सारकें तें धारजणें जाता. तर भाग्यवंत फ्रांसिसाचे कुटुंबाचेर आमी नदर घालुया. भाग्यवंत फ्रांसीस नावार्रा ह्या शारांतल्या शावेराक कोटांत जल्मलो. एक कोट दोंगरा मदीं आसलें. ताचें पर्यावरण तितलें आवडीचें वो बरें नासलें. थंयच्या लोकांचो स्वभाव जातीचो उबिमान सांबाळपाचो आसलो. एक शार दुसऱ्या शाराचे विरोधक झुजताले. पूण भाग्यवंत फ्रांसिसाचे कुटुंब जेजूच्या तत्वांनी पाळपाची आसली. जेजूच्या तत्वांनी भरलेले आसले. ताची आकारणी ताचे मांयचे वरवीं आनी त्या कोडांत आसलेल्या यात्रिकां वरवीं जाली. ताच्या गरोब्यान तीर्स आसलो. केर्साचे मागणे आसले आनी पुरसाचे देवसांव आसले. तांच्या कुटुंबांत आनी करीत भाशेन ताचे माय सगळें मोगाची देवाच्या मोगान भरलेली. मोगान ती जियेताली. आनी एक कुटुंबान तिणें करीत भाशेन जेजूच्या तत्वांनी कुटुंब केलेलें म्हणल्यार जेजूचें जिवीत ती जियेताली. आनी ह्या वातावरणान भाग्यवंत फ्रांसीस देवाच्या मोगान आनी जेजूच्या तत्वांनी तो थंय ल्हान व्हड जालो. आनी तेन्ना देवाची बरी खबर, शुभ वर्तमानाची बरी खबर परपडपाचें ताची उमेद ताच्या काळजांत घोट थंय रिगली. ह्या वातावरणांत ताचे आवयन हें मोगाचें आनी जेजूच्या तत्वाचें जिवीत ती जियेताली देखून. आनी देखूनच आयज तो हो देवाचो मोग सगल्यांक आमकां परगटीत आसा ताचे देखी वरवीं. आनीक एक आमी पळोवया. जेन्ना आमी झाडां पळयता, जेन्ना जीं झाडां वो जोरेशीं आसात, वो नदीचे कुशीक आसात, ती झाडांक आमी पळयता जिवाळ सारकी सारकी रसरसता. ताचें जिवीत पळोवन तांकां बरीं फुलां जातात आनी तांकां बरीं फळांय जातात. आनी सदांच जिवाळ आनी ताजी ती आसतात. कित्याक थंयचें वातावरण पर्यावरण खूब बरें आसता. बरें थंय उदक आसता, बरें थंय तांकां सारें मेवता. आनी देखूनच तीं झाडां सारकीं रसरशीत जिवाळ ती आसतात. तेच भाशेन जेन्ना एक गोराबो आमी असलो मोगाचो आनी जेजूच्या तत्वांनी भरलेलो आमी करीत मनशाक सगळ्या गुणांनी जिवंक आदार मेळटा. आमचे कुटुंब ते सारके जिवाळ जातात, मजबूत जातात.
आमी तर जाणा कुटुंब वो कुटुंबाची जिवीत देवा तावन निपजता देवा तावन सुरू जाता आनी जेन्ना एक घोव एक बायल ती मोगान तांच्या मोगांतल्यान ती जिवंक सुरू करता दोगांय तेन्ना कुटुंब मोगाचें कुटुंब सुरू जाता आनी ह्या कुटुंबान मनीस समुदायाक भावार्थाची उजवाड दिवपी वातावरण कुटुंब जाता भावार्थाची उजवाड दिवपी कुटुंब जाता आनी तेन्ना हे मोगान आनी देव बिरादीन हे जियेतल्या कुटुंबान थंय घोव बायल आनी भुरगीं देवाचो रूपकार जातात देवाची ती खुणां जातात तांचे वरवीं देवाचे मोगाचे जिवीत दुसऱ्यांक दिश्टी पडटा देखूनच मोगाच्या बाबा भयणीनो आमचे कुटुंब देवाच्या मोगाचे आनी जेजूच्या तत्वांनी भरलेले कोत्ता तेन्ना कसले आमी मांडटा तेन्ना घडटा तेन्ना आमच्या भुरग्यांक थंय सगल्यो सवलती मेळटात आपले जिवीत सारकें फुलोवंक आपले जिवीत सुपूर्णायेन जिवंक तांकां भरपूर आदार मेळटा तांची वाड एकदम बरी जाता जिवाळ जाता सारकी ताजी जाता मनीस कशें सारकें ते जिवंक पावता कित्याक थंय जेजूचें जिवीत जिवंक तांकां सगळ्यो सवलती मेळटात आदार मेळटा कित्याक आवय बापूय देवाचे मोगाचें शिकोवप करून जेजूचे तत्वांचे शिकोवप करून आपल्या भुरग्यांक तांकां बरे भाशेन वाडोवंक सगळो आदार सहकार दितात आनी चड करून तरणाट्यांक जेन्ना भायल्यान जायते प्रस्न उपरासतात वो दुस्मान उपरासतात फामिलीचेर वो कुटुंबाचेर तेन्ना तांकां हे जेजूचे जिवीत जिवोवंक आनी सगळ्या ताळण्यांचेर सगळ्या वायटांचेर आव्हान दिवंक तांकां सगळी घोटाय आनी बळ मेळटा जेजू भाशेन तर मोगाच्या बाबा भयणीनो आमची कुटुंबां सदांच देवाच्या मोगान भरलेली करूंक आनी जेजूच्या तत्वांनी आमी जिवंक आमी आमचे घरोबे करची गरज हे सगळ्यांकूय आनी आतांच्या काळार जायते घरोब्याचेर तुपाणां उपरासतात जायते प्रोस येतात जायते दुस्मानूय उपरासतात आनी जायते घरोब्यांनी हे संवसारी व्हडपण भितर सोदा भागवत फ्रांसिसाक असले ह्यो ताळण्यो येताल्यो संवसारांत व्हडलो मनीस जावन तसलें संवसारी व्हडपण भितर सोदता आनी जायते फावटी आवय बापूय देवाक लेगून नाकारतात भुरग्यांचें दान देव दितात तें लेगून नाकारतात म्हळ्यार मारून उडयतात अभर्शन करून आबड करून आनी तितलेंच न्हय घोव बायले मदें एक वेगळेपण भितर सरता एकामेकाक मान दिनात एकामेकाक मोगान लेखिनात वापरतात आनी वांकडेपणान वापरतात वांकडेपणान जेतात तर असल्या दुस्मानाक असल्या प्रस्नांक फुडो करूंक फकत जेजू आमकां आदार दिता देखूनच मोगाच्या बाबा भयणीनो आमचे घोराब्याची बुनयाद जावंक जाय मोगाची बुनयाद देवाच्या आनी फेल्याच्या मोगाची बुनयाद आमी घोराब्यान घट धरूंक गरज आनी जेजूच्या तत्वांनी म्हळ्यार ताणें शिकवलेली सगळी शिकवण आमच्या घोराब्यान ल्हानूच आसतना आमी भुरग्यांक शिकोवंक गरज आमी आवय बापूय जावचे आदी काजार आमी जावचे आदी आमी काजराची व लग्नाची शिकवण कितें ती जाणा जावंक जाय कितले लग्नाक क्रॉस येतले कितल्यो आडकोळ्यो येतल्यो कसले आमी जिवीत जिवंक जाय कसल्या आव्हानाक फुडो करूंक जाय ते आदींच आमी लग्न जातना आमी शिकूंक जाय ही तत्वां आमी शिकूंक जाय तेन्ना आमचे घोराबे मोगाच्या बाबा भयणीनो आमचे घोराबे खूब देखीचे जातले
आमचे गोराबे मोगाचे जातले जेजूच्या तत्वांनी भरलेले जातले आणि जशे परी भाग्यवंत फ्रांसिसाक भरपूर आदार मेळ्ळो हे गोराब्यांक आणि ह्या भाशेन तो मोग चाकल्या उपरांत खरे जिबे जेजूचेर चाकल्या उपरांत आमकां बरी खबर दिवंक आयलो तेच भाशेन मोगाचे भाव भयणो आयज ताचो संदेश घेवन ताची देख घेवन आमचेय गोराबे कसले मोगाचे आमी करून पावतल्या आणि दुसऱ्यांकूय हो संदेश आमी थांबोन आसतना आमचे भितर उमेद वाडटली आनी भावार्थ वाडटलो आनी आमचे वरवीं आमी दुसऱ्यांकूय जायते बरेपण करून पावतले अशेंच करून आमी एकामेका पासत मागुया आनी देवाचो आदार घेवन मागण्यांक आमी सदांच मोल दिवया मागणें करून आनी देवाचें उतर वाचून आनी हे भाशेन तत्वांक पळयतली जावन दुसऱ्याक दितली जावन वावरया. उबे रावया. आमचे गोराबे मोगाचे जावन जेजूची शिकवणी प्रमाणे ते भरलेले जावन आमकां देवाचो आदार मागया. पाप साहेबान विस्म साहेबान आदरीनी लग्ना विशीं देवाची मांदावड इस्पोसपणी आनी तीरपणी शिकूंक देवा लागीं मागुया. देश कारभाऱ्यांनी आनी समाज समुदायान लग्नाचे भाग्यवंतपण वळखूंक आनी सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. लग्नाचे भाग्यवंतपण सांबाळूंक कश्टावतल्या पासत ताणी भिये नासतना आपले झूज फुडें व्हरूंक आनी समाजाचो सगलो तेंको ताका मेळूंक भाग्यवंत फ्रांसीस शेवाऱ्याचे मजतीन देवा लागीं मागुया. मोगाळ बापा तूं सगल्या मनशाचो मोगाचो देव. तुजो मोग आनी तुजें जिवीत आमी सगल्यांनी अनुभवलेले चाखलेले आनी आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक परगट केलेले तुका जाय. तूं तुज्याच मोगान आमकां दवर आनी सांबाळ. तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं.